मिसा बेटेक सुरवातीक आमी गायन करुया 836 तुझे कुटुंब एकठांय जाता बापा आमचो तूं मोगोता आमची मोदेची सुख दाटाय ओ मोगोल कोण दीन वास्ता आपले जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूं जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूं जाता सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून तांची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसूं जेजू वरवीं जिवीत सोडूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूं जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगूं जाता बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवीन असो तुमचे सवय आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज व्हडे खुशालकायेन पवित्र कुटुंबाची दोबाजीक परब आमी समोरताव आनी आयच्या सेवा धर्मीचो विशय खोती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावल्या नाजारेताचो कुटुंब आमच्या कुटुंबाक एक देख आनी नमुनो मनशाक रावूंक एक सोबीत घर गरजेचें पूण त्या बांदलोल्या सोबीत घरांत शांतिकायेन खुशालकायेन आनी एकवटान जिवंक एक बरो घोराबो वो कुटुंब गरजेचो कुटुंब मुलावी शाळा म्हणटोच दर एका आवय बापायची जबाबदारी हुस्के खोती काडून आपल्या भुरग्यां सोवे क्रिस्ती बरेपण आनी तत्वां शिपडावंक तशेंच आपलो कुटुंब देव बिरातीन आनी देवा पेल्याच्या मोगान वाडोवंक जो कुटुंब देवाक आनी पवित्र सोबेच्या वावराक वेळ दिता तो कुटुंब देवाचे कृपेन आनी भावार्थान थीर ओकोण जाता असलेच आमचे कुटुंब जावंक हे पवित्र सोबेचे भेटेंत मागुया आणि पवित्र भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं आजचे भेटेंत आमी वांटो घेत आसतना देवा मुखार आमी सगळीं किरकोळ पातकी म्हूण ओळखून घेवया आणि सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणया हांव पातकी सर पविता देवा आनी तुका भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून ताणून सांगून वायटांतल्यान बाबा विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासोर बेगीन सोदून सकवार मली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या सुदारकां लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर रिसा काकूत कोर रिसा काकूत कोर
मोहिमा देवाकून सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सगळीच्या गया सोल पदवीदार देव बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दरबारापासून आम्ही तुका वखाणता सुनिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास्पदा सुनिया देवाचे शिरे तू संसाराचे पाप काताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यान बसलाय आमची मागणी ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलाच पवित्र एकलाच ईश्वर एकलाच परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या स्वर्गीचे बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेऊन तुवें आमकां फावो केल्याय ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडूंक आनी प्रितीमोगाचो संबंद सांबाळून स्वर्गी तुज्या घराच्या संतोशान सासणाचें इनाम भोगूंक पावों शिकोर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेत आनी रात चोरिता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन. साम्युलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. आना गोरबेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका साम्युएल म्हूण नांव दिलें कित्याक हांवें ताका सर्वेस्परा करचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हणलें. एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना सगळ्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद भेटोवंक आनी आपली आंगण पालूंक नव्यान सोडून गेलो. पूण आना गेली ना. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेचिना. उपरांत हांव ताका घेवन वेतोली आनी सर्वेस्पराक भेटयतली आनी तो सदांकाल थंयच रावतलो. साम्युलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक मापभर पीठ आनी बाटली भर दाकां रोस घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. ताणें पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचेच आदीन कोत्ता आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. जबाब. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. सगळीं म्हणुया. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा, तुज्या मंदिराचो कितलो हांव मोग कोत्ता. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो आत्मो आवडेता ओत्रेकता. म्हजें कालीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उलासतात. जबाब. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात. जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट दोची आशा काळजांत बाळगूनच आसात तीं खरेंच बागी. जबाब. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयक. जाकोबाच्या देवा,
म्हजे विनवणेक कान दी. आमचेर नदर घाल देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलोल्याक बोलेपणान सांबाळ. जबाब, तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. बाग्योन जुवांचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली. कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांच जावन आमी देवाची भुरगीं म्हूण फुडाराक आमी कितें जातल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकी जातल्या. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या हाची आमकां खात्री आसा. प्रितीच्या भुरग्यानो, आमचे अंतस्कण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच. कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी करताव. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पूत जेजू क्रिस्ताचेर आमी बाबार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या ते प्रमाणें एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्या आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोबे जियेता आनी देव ताचे सोबे जियेता. तो आमचे सोबे जियेता म्हूण ही खुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हे उद्गार. Solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi. तुज्या पुताची उतरां चितान आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi, solves sporak zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसालेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसालेम गेली. आनी परबेचे दीस सोडल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसालेमांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्यान वळखीच्या लोकां मदीं तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत परत जेरुसालेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्रा मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचें आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें.
ताकातूय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. आनी तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आनी जेसू जानवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, राबाय नील खुर्सान हो आपल्या एका पुस्तकान टिचिंग युअर चाइल्ड टू बी अ बेन्स हातूंत ही एक घडणी बरयता. आतां कितें सांगता, एक आंकवार चेडूं जे लग्न जावंक फुडें सरून जालें तें एका दिसा ताचे सोशी आयलें फॉर कावन्सिलींग. आनी जेन्ना ताचे लागीं उलयतालें तेन्ना ताणें खंय हें चेडूं अशें उद्गारलें, I will never do the mistake which my parents have done. म्हज्या आवयन बापायन जी चूक केल्या ती हांव केन्नाच म्हज्या जिवितांत करची ना. आनी तेन्ना राबाई म्हणटा, आपणें ताका सांगलें, फुडें उलय, फुडें सांग, कित्याक अशें तूं म्हणटाय? आनी ते घडयेर हें चेडूं, तरणाटें चेडूं खंय अशें उद्गारून सांगूंक लागलें, हांव जेन्ना भुरगें ल्हान आसलें, जेन्ना सुटयेचो काळ येतालो तेन्ना म्हजी आवय बापूय तांचे लागीं दुडू जायतो आसलो रीच. म्हजी आवय बापूय ती सुटयान वेतालीं पयस खंयच्या एका गांवांत देसान ती सुटी मनूंक वेतालीं. आनी सुटीक वेता तेन्ना म्हाका घरा लागीं एक नानी आसली, ओके, जी केअरटेकर त्यो भाशेन दवरता, सांबाळटा असली वस्तोळी ताच्या हातान म्हणटा आपणाक दवरून ती वेतालीं. अशें वर्साच्या वर्साक एका वर्साक म्हणटा आपणे दुयेंत आसलीं आनी एक घडींतल्यान तांची ही ट्रीप ती सगळी सेटल आसली सुटयेची. मदें दीस म्हणटा ही जी नानी जी ताका केअरटेकर आसली ती म्हणटा काय करायला लागून सोडून गेली. आतां आवय बापायचेर म्हणटा सगळो प्रेशर आयलो, टेंशन आयलें, कशें करतलें, कितें करतलें, आमची ट्रीप कॅन्सील कडी जावंक करूंक पडटली. आनी हें चिंतून खंय ती सगळी टेन्स आसली. आनी त्या म्हणसर त्या तांणी आनी कोणाकूय सांगून करून कोणाचो एक अरेंजमेंट केलो. कोण तांकां एक फावो जाली दुसरी वस्तोळी. आनी घरांत थंयसर ती हो वाव सुरू करचे आदीं वो ह्या भुरग्याक सांबाळूंक तेज्या हातान घालचे आदीं हे चेडूं तरणाटें म्हणटा, म्हज्या आवयक म्हणटा आपणें पळयलें घरांतल्यो सगल्यो ज्यो वस्तू आसात, जे भांगार जे ऑल वेल्युएबल्स, सिल्वर आनी हेर वस्तू सगल्यो म्हणटा एकठांय केल्यो, सगल्यो बरे भाशेन बांदल्यो आनी बांदून हे भाशेन बरे सेफ हातून घातल्यो, लॉकरान करून चावी करून घातल्यो, सांबाळून दवरल्यो. आनी तेन्ना हे चेडवान खंय तें पळयलें तेन्ना तेणें ताका विचारलें, कित्याक हें तूं दवरताय? ह्यो सगल्यो वस्तू आदीं तर थंयसर सोडलेल्यो आसताल्यो
त्या जाग्यार एके भाशेन आसताल्यो आतां सगल्यो सांबाळून त्यो बऱ्यो भितर घालून कित्याक लोकरान घालून दवरताय तेन्ना हांवें खंय भुरग्याक सांगलें आय कॅनॉट ट्रस्ट दीस वॅल्युएबल्स टू दीस न्यू पर्सन ही नवी जी वस्त येता तिका ह्यो सगल्यो वस्तू एके भाशेन तिच्या हातान सोडूंक म्हाका एके भाशेन भिरांत आसा कित्याक ह्यो भोव मोलाच्यो त्यो वस्तू आनी तेन्ना बाबूण्यानो हे चेडूं म्हणटा हे आपणाक एके भाशेन खूब काळजाक लागले आनी हे घडींतल्यान ते घडींतल्यान म्हणटा जे आपण आसले ते काळजान आयज पासून उरले आनी कितें म्हणटा एम आय नॉट अ फॅमिली वॅल्युएबल हांव ह्या कुटुंबांत म्हत्वाचें न्हय काय हांव ह्या कुटुंबांत एके भाशेन वालोराचें न्हय काय ह्यो गरजेच्यो वस्तू ज्यो आसात ज्यो तिच्या हातान घालूंक इतले जरी अवघड जाल्यार म्हाका दुसऱ्याच्या हातान सोडूंक तितले दूख भोगना काय एम आय नॉट अ फॅमिली वॅल्युएबल भावयनो आमकां हातून कितें वता काय के भाशेन ह्या कुटुंबाच्यो ते पूण आयज जेन्ना पवित्र कुटुंबाचो दीस आमी पाळटाव पवित्र कुटुंब करीत आमकां एक नामुणो आनी देवाचे ते पूण आमच्या जिवितान आपणावंक के भाशेन आमकां शिकयता पवित्रनो आयची नवी वाचपान जी आमी आयकल्यान पयले वाचपान तामिळाची खबर आमकां सांगली ताची आवय बापूय अळकियान हांगा ती ताका एके भाशेन देव मंदिरांत एली ह्या हातान ताका सुद्दां तुवें देव मंदिरांत ताका भेटयतात देवाचे रिवणान देवाचे रिवेन आनी देवाचे अडवायन रिवेन तो वाडूंक ताचे खेरीत धरून ह्या भुरग्याचें बरेपण तरी करून व्हरतात आजच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां बरोबर सांगता आमी सगलीं म्हणटा देवाचीं भुरगीं म्हणटा देवाचीं भुरगीं म्हणटच आमी एक फामिलीची वांगडी आनी एक फामील कशी आमी देवान दिल्ली आज्ञा आमच्या जिवितान सदांच आमी सांबाळूंक वावरूंक जाय ते म्हणल्यार एकामेकाचो मोग आमच्या जिवितान आमी करूंक आनी वावरूंक आजच्या शिव वर्तमान हे पवित्र कुटुंबाची खबर आमकां सांगल्या म्हणटा ती पुर्बेक वेताली आनी एके भाशेन जेजू जेन्ना फाटीं उरता ही आवय बापूय एके भाशेन सगळींच हुस्क्यान भरलेली तो तांकां मेळो ना तेन्ना ती सोदीत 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 म्हणटा ती वाट चलत येतात आनीक जे वाटेन ती जाल्यार ते वाटेन परत जेरुजालेम वचून तुवें भुरगो जेजू तांकां मेळटा बाबा न्हू ह्या भुरग्याक तांचे सगळे भुरग्या सगळे आपलो कितें हुस्को आपलो मोग एके भाशेन संपूर्ण ती दाखोवन करता आनी बाबा न्हू ह्या म्हणटा जरी ताणें ताका सांगलें तें तांकां सजमलें ना तरी जेजू तांचे बरोबर येता आनी तुवें तांच्या कुटुंबान उपरांत मागीर तो ल्हान व्हड जाता आमकां सांगलां तुवें जाणवायन पिरायन आनी कुरपेन तो वाडत वेतालो तांच्या मोगान तांच्या बरेपणान तो वाडत वेतालो बाबा न्हू आवय बापूय कशी भुरग्या सगळें आपली जबाबदारी आनी एक भुरगो कसो जेजू आपल्या आवय बापाय सांगता आनी एके भाशेन आपले उडकून घेवन ह्या कुटुंबांत हें बरेपण आमी पळयता आमी आमची दोन एकलो कुटुंबाचे वांगडी कितें आमच्या जिवितान अदीक म्हत्वाचें आनी गरजेचें काय हें पवित्र कुटुंब आमकां एके भाशेन शिकयता पयले सुवातेर आमी एकामेकाचो मोग आनी हुस्को एके भाशेन काळजान बाळगून एकामेका खातीर आमी जिवंक आमी वावरूंक गरज म्हूण तो आमकां हें पवित्र कुटुंब आमकां एक नामणो दिता बाबा न्हू आमच्या जिवितान दर एका दिसाक आमी एके भाशेन वावरया ही वस्तोरी जशें म्हणटाली एम आय नॉट अ फॅमिली वॅल्युएबल आमच्या कुटुंबाचो एक एक वांगडी एक म्हत्वाचो आनी अदीक मोलाचो हे एके भाशेन तांकां आमच्या मोगांतल्यान आनी आमच्या जिविताच्या वागणुकेंतल्यान आमी तांकां दाखोवन करुया थंय सवतेर आमी कुटुंबान जियेतना अदीक करून वेले कशी जियेतना कुटुंबान कितें म्हत्वाचें ते सांगलें एक जज खंय ताका विचारलें तूं गिव सम एडवायस फॉर द न्यू कपल आनी ताणें तांकां सांगतना खंय सांगलें डोंट मेक युअर लायफ अ कोर्ट रूम मेक युअर रूम अ कावन्सिलींग रूम or confessional बाबा न्हू कितें हांव सांगूंक सोदतालो काय म्हणटा तुमचे के भाशेन लग्नीक जिवितान
तुमी तुमचें जिवीत एक कोर्ट रूम कसो करी नाका कोर्टान कितें घडटा एकलो उलयता दुसरो उलयता दुसरे तूं झगडटा दुसरें कारण सांगता तिसरें कारण सांगता हाचे एके भाशेन ताचेर उजूत उदीक आनी उदीक अडवत येता चडत वेता तुवें एके भाशेन खरें सोल्युशन तुवें मेळोना तुवें एके भाशेन ही उगली झुजां उदीक वाडटात आनीक एकामेका सोबी बरोवन उदीक चडना म्हणटा म्हणटा मेक योर मॅड लायफ कन्फेशनल म्हणजे तुवें एकामेकाक बरेपण उडकून घेवन जंय चुकता तेन्ना चूक मानून घेवन दुसऱ्या लागीं बोगसोने मागून उदारपण दाखयता असले तुमच्या जिविताची वागणूक जावं दी भाव न्हू हेंच लग्नीक जिवितान घडोवन एकामेकाक एके भाशेन सांगता जियेतना आमी ल्हानविकायेन आमी चुकता तेन्ना आमचे चुकी वळखून घेवन चुकता तेन्ना दुखयता तांकां तांचे कडसून बोगसोनी मागून असले उदारपण बरेपण आमच्या जिवितान आमी दाखोवंक आमी आयती जावया आनी भाशेन आमी पवित्र कुटुंबाक आमच्या जिविताची देख घेवन आमचें कुटुंब अदीक बरें मोगाचें आनी जिवितान उद्देत जाल्ले करूंक आमी वावरुया हेंच करूंक आमकां कितें करपाक लाभय म्हूण हे भेटींत वांटो घेतना तेच देवाचो दार आमकां मागुया सगळे आमी उबी रावया आनी वेळार आमचो जोणेकल्याचो बाबात सगळे आमी सांगतान आनी कास्ताल्यान उचारुया सदमंतान देवाक सोद पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर उसनरा आनी जेजू क्रिस्तांव ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गौरवी सांबाळलो अंकवार मरिथान जल्मलो हॉस्पिटल काल ताणें कश्ट सोंसले काकू साज जोडलो तो बरो ताका आनी पिलो तो मेल्या मोद देवलो तिसऱ्या दिसा कलांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो स्वर्गदिदा देव बापाच्या आवजान बसला विधानची मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सदमंता पवित्र आत्म्यान तरी कोवीस सुबीक भक्तांचो एक धार ताचे भक्तने विशेष आत्मा ससनाचे जिवीत आमेन आनी बाबार्थान हे वेळार आमचे जोणेकल्याचे गरजो त्याच आमच्या देवा मुखार आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोचे सोवे हुस्को धरून तांकां बाबाटान एकवटान प्रिती मोगान आनी पुबीतपणान वाडोवंक जाता ते उपाय घेवंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी कुटुंबां आड प्रसार करूंक न्हय पूण लागू जातल्यो सवलती काडून कुटुंबाचो सांबाळ करूंक बारी वावरूंक आनी पोचीची सेवा कोतोले ते जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या कुटुंबांनी दोर वांगड्यान समेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक एकामेकाच्या आदाराक पावूंक एकवटान आनी सांगातान जियोंक तशेंच मागण्याचे बुन्यादीर आपलो कुटुंब बांदून हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
고타두가 지수 전하반 바파 हेमागले गोतादुका आयज कितलेच कुटुंब सबार कारणांक लागून कोसळ्ळ्यात आनी दोशी जावन जियेतात. गैरसमज पयसावून खालतिकायेन एकसाराचो संबंद बांदून हाडूंक आनी सासणांक मोगाचो करार कुटुंबान जिवाळ दवरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. 지수च्या नावान बापा हेमागले गोतादुका 지수च्या नावान बापा हेमागले गोतादुका बोधर बापा आमची किरीत मागणी ह्या वेळार तुज्या मुखार आमी दवरल्यान तुज्या उदारपणाने आमची मागणी तूं आयक. त्याच क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. दानावेदीचे दवरतना आमी गायन घेवया C19 जिने वाटे जिने काटे. सुका फुला गोश्या काटे हेच आमगेले जिने वाटे आत्या बापा भेटून तुका उन्या आनी सोऱ्या वांगडा हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागताव. मायगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणान हे जे आमी समोर पिताव ते तूं मानून घे म्हूण मागताव. मायगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणान म्हज्या भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्रतेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा आमी तुका हो फारीकपणाचो योद्न समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मारीचे आनी बागंत जुजेची विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन तीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो तिचो आमच्या सोण एकल्याच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजो मोहिमेचो प्रकाश मागलो. मनच्या रुपान दिसत्या देवान ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावी
बाबा करस पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण ससुकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी शेवण जातूच ताणें खावच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खावच नव्या आनी सासणीक कोलाराचें हें रगत पातकाचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत थें वारोतलें ही म्हज्या उगडासाक करात. बाबाता सुगूत पोरगोठुया तुझ्या खुर्सा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणान उदगास कोत्ता आनी अजिविताचो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चौधरी मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेच्या तुजे पवित्र सभेचो उदगास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेडे आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बारबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा कडेन मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या विधी भोंवतणी आज एकठांय सरल्या सगल्या ह्या भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माळी सांगाती बागन जुजे तिचे पोथी बागन जुजे वाज बागन फ्रांसीस शावेळ पदवास बागन दांतन बागन दोम दुथा आनी सर्व काळी तुका बांदवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पदवीदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सरबंडारान जेजून आमकां शिकयल्या तीच आज्ञा मनान दवरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस्त आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां दाणी पडूं दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन अंतरेकता. तर आमकां तुजेदार काकडीन सर्व पातकांतली सडय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडकी पोती आनी महिमा तुजी सदांच्या आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो येताय आनी राजपद चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सुमेची शांती सदांखाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिरीच्या जेवणान वांट घेवंक आमकां आपुयल्यांत आनी एकठांयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. गोरी कुस्कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं. जेजू मस्तक आमी सांदे एकाच उंड्यान आमकां वांटो. तोरे कुस्कूड आमी जाल्या जेजूची कूड आमी सोगलीं. जेजू मस्तक आमी सांदे एकूच पियोन सोगल्यांक आमकां. जेजू वांटा आपले रोगोत एकाच जिवान आमकां बोता. प्रिती मोगान काळजां जोडटा. एकूच उपदेश आमी पाळचो. मोगा उपदेश जेजून दिला. एकूच आज्ञा आमकां केल्या. आपल्याच मोगान सगल्यांक विंगून एकूच उपदेश आमी पाळचो. मोगा उपदेश जेजून दिला. एकूच आज्ञा आमकां केल्या. आपल्याच मोगान सगल्यांक विंगून एकूच पियोन सगल्यांक आमकां. जेजू वांटा आपले रोगोत एकाच जिवान आमकां बोता. प्रिती मोगान काळजां जोडटा. एकूच बावाट आमच्या मोनान. एकूच विस्वास आमच्या काळजान. एकूच आशा आमचे चेनी. कशें सासोर पावत भोगली. एकूच बावाट आमच्या मोनान. एकूच विस्वास आमच्या काळजान. एकूच आशा आमचे जिणे. कशें सासोर पावत भोगली. एकूच पियोन सगल्यांक आमकां. जेजू वांटा आपले रोगोत एका जिवान आमकां
गोरान आमकां बिराड बापाचें गोप आमचें तिकान जेजू वांगडा आमी सोगलीं बापा वेगेन नितिगाली एकाच गोरान आमकां बिराड बापाचें गोप आमचें तिकान जेजू वांगडा आमी सोगलीं बापा वेगेन नितिगाली. प्रार्थना. बोखन वाल्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गोठाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोश्ट संपल्या उपरांत सासणांक ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आजची मेसाची मांडावळ केल्या मदलो वाडो जबदाय तांकां आमचे हे दिनवास. येता त्या थराक हाची मांडावळ करूंक चोपडे सबदाय. गेल्या आयताराचें कलेक्शन जालें 16,550 रुपया. एकतीसवे शुक्रार दीस 7 वाजता गब्रियल ब्रिटो आच्या म्हयन्याचो उदगास. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे लग्न जावंक फुडें सोदता ईदाची पयलींचीर
आयवन सिल्वेरा आंकवारबुत संतरित सिल्वेरा आणि साक्रामेंट सिल्वेरा गावन बाणास्थळी आणि मलेशिया फेल्सी फेर्नांडीस आंकवादू आलिशिनो फेर्नांडीस आणि मारिया फेर्नांडीस खेणीर तशेंच लग्न जावंक फुडें सोदता जो फेर्नांडीस आंकवारबुत पॉल ग्रेगरी फेर्नांडीस आणि एस्परान्स फेर्नांडीस गावन कांदोली आणि वेलेरी आना डे सोजा आंकवादू आगुस्तीन डे सोजा आणि मॅगी डे सोजा विठ्ठलदास घरांतली हांचे मदें कसली आडकूड आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सांगून दिवंक कायदो आसा. फुडल्या म्हयन्यांत सुद्धा आमच्या नव्या वर्सांत दर शुक्राराक मिसा उपरांत आमी अर्दे वर जेजू सांगाताक आमी साथयला. पवित्र वचून वेळार आसतली आनी पयल्या शुक्राराक सांजे 5 वाजता मीस आनी उपरांत मागीर पवित्र ओर आसतले. नातालाचो काळ आदाराची परब कुशारखायन आमी सारली. हीच कुशारखाय आमी करूंक येसवत आमी मांडलेली आसात त्यो तुमचे खातीर एडवंट रीत कॉम्पिटिशन स्वीट डिश कॉम्पिटिशन एकल्यान तुमी करची. इंडिविज्युअल कॅरल सिंगींग कॅरल कंपोजींग आणि समुदाय वायज कॅरल्स व्हिडिओज हातून तुमी भाग घेतल्यात म्हूण आनी उमेदीन स्पर्धेन वांटो घेवन तुमचो सहकार दिल्यात म्हूण आमी रावता. ह्या सुमनांतान 2 दिसा वाड्यांतल्या ह्या कुटुंबा पासत आमी मागता ह्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मेजात वांटो घेवचो आनीक वाचपा दिसाची करची. सोमारा दीस सार्तो डिसोजा हाचे कुटुंब, मंगळारा दीस जोझफ डिसोजा हाचे कुटुंब, बुधवारा दीस गोरेटी डिसोजा हाचे कुटुंब, ब्रेस्तारा दीस आग्नेल डिसोजा हाचे कुटुंब, शुक्रारा दीस माथिल्डा डिसोजा हाचे कुटुंब, सोमारा दीस जोकिम फेर्नांडीस हाचे कुटुंब. आयज जशा विकास करता आमचे क्रिसमस प्रेजेंटेशन हे आयज आसा. सगल्यांनी समुदायाच्या वांगड्यांनी दारांनी 5 वरांचे आदीं हांगासर इगोजेल हांगा हाजीर जावचें. आमी हांगासरल्यान ही रॅली सुरू करतल्या आनी सगल्या वाड्यांनी ही येवन आमी सांजे सगल्याक भोंवतल्या. मागता जाता तितल्यांनी ह्या प्रेजेंटेशनान तुमी वांटो घेवचो आनीक हो समारंभ अर्थ करूंक पावोचो. आशिर्वाद घेवंक उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकर. शेवटाक आमी गायन घेवया H3 बेले शरण. विश्वासान गोसाया गीत गायन करून या बाळक जेजू पोलेया बेल्या शारान गोरवा गोट्यान आगवार मारीच्या गोपान बेल्या शारान गोरवा गोट्यान आगवार मारीच्या
Kain disarat, balkag namaskar korat, Belasharan, Gurva Gotian, Akvar